आज आम्ही पळयतात राज्यात सगळे अलायन्साचे संबंधित हे आसा. सावर्डे मतदारसंघात अलायन्सा बाबतीत तुमचं म्हणजे कशें हें आसा? पयली स्वातेत आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट संकेत भंडारी, तसोच आमचो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट मेंबर अनिल गांवकर, तशेंच आमचे कॅन्डिडेट बाय प्रतीक्षा गांवकर सांगोडकर. आयज कशें आसा, आमी ताका फूल सपोर्ट दिला. आमच्या सावर्डे मतदारसंघात 2 पार्ट आसा, एक पार्ट 17 आनी पार्ट 18. पार्ट 18 आमच्यो 3 पंचायती आसा आनी पार्ट 18 आमच्यो 4 पंचायती. आनी बूथ आसा पार्ट 17 22 आनी 26 पार्ट 18 आसा. म्हणजे आमी हे सगळे बूथ कवर करपाक आमचे कार्यकर्ते पार्ट 17 भोंवतात. थंय आमचो सिंबॉलाचो कॅन्डिडेट आसा राजू शिरोडकर. आनी पार्ट 18 आमी फूल प्रतीक्षा सांगोडकराक सपोर्ट केला. तेन्ना आमी एलायन्साच्या बाबतींत तुमी विचारलें म्हणटा तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. एलायन्साचे आमी टॉक्स केल्ले. आमकां गोंयकाराक फक्त BJP नाका, हो एक गोंयाक एक आवाज आसा. म्हणटरी आमी एलायन्साच्या थोडे आमचे पार्टनर आसा तेंचे कडेन आमी टॉक्स केल्ले, बाकीच्यो ज्यो पार्टी आसा. पूण थोड्यांनी आपले चूल सेपरेट मारली, पूण थोडे आमचे बरोबर आसात. आनी थोडे कशे आसा, लोकांक गायड करपाक BJPचे मनीस इंडिपेंडंट रावल्यात. हे BJPन हायर केल्ले आनी नांवाक तांकां मातशें डिस्क्वॉलिफाय केलें. हे लोकांक दाखयलें परत जिखतकीर ते BJP फुड्याक वचपाचें. आमी पार्ट 17 कॅन्डिडेटा कडेन पार्टीन एप्रोच केल्लो. गोवा फॉरवर्डाच्या ऑर्गनायझरांनी तेंचे कडेन एप्रोच केल्लो. ते BJP उरोवपा खातीर आमचे बरोबर येवना, कित्याक परत जिखोन तांकां BJPक वचपा जाय, हे तेंचो स्टँड आसा. म्हणटरी आमी टोटली आतां हे इंडिपेंडंट एक अशी कॅन्डिडेट आसा की ते स्वता टिचर आसा, प्लस ते इंटरनॅशनल चॉकबॉल हेजी प्लेयर आसा, आनी प्लस तेजो टॅलंट इतलो बरो आसा की सोसायटीक सर्व करपा सारको आसा. ते एक आपल्याली सरस्वती लोकांक वाटपाक सोदता. आनी कितें तरी सावर्डे मतदारसंघाची अंधाधुंदी जाता ती चेंज करपाची तेजी विचार आहा. म्हणून आमी खंबीरपणान आमचो सर अमित पाटकर, कॅप्टन विरियाटो, तसोच ऑपोजिशन लिडर तेजे फाटल्यान खंबीरपणान आसा आनी ते ताका फुल्ली सपोर्ट करतले. आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलां काँग्रेस पार्टी बरोबर आपूण सदांच रावतले, कित्याक एक नॅशनल पार्टी आनी हे नॅशनल पार्टीन 18 वर्सांचे पिरायेक सुद्दां वोटींग दिवपी हीच पार्टी. राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आसता तेन्ना 18 वर्साचे चली भुरग्याक वोटींग रायट दिवपी काँग्रेस पार्टी. आनी आमी एक सांगपाक सोदता आयज हे विलेजीक येवन, ह्या विलेजीक आमदाराची खूब दादागिरी चलता. आमदार येवन हांगा जीपवाल्यांक डिस्टर्ब करपाचो खूब प्रयत्न केलो, जीपवाल्यांक डिवायड करपाचे सुद्दां प्रयत्न केले. तेन्ना काँग्रेस पार्टीच्या कार्यकर्त्यान जीपवाल्यां मदीं रावन आमी तेंचे बरोबर खंबीरपणान उबी रावले. आनी मुखाल्लो जो इश्यू तेंचो सॉल्व जावपा आसा तेन्नाय आमी तेंचे बरोबर सदांच रावतले काँग्रेस पार्टी. आनी प्लस हांगा एक GTDCचो कावंटर आहा, तो म्हाका दिसता फॉरेस्ट्रा गेटी कडेन येला. आनी तो पाटील म्हणून आप्पासाहेब पाटील म्हणून कोण आसा तो हांवें आयकपा येले ते भशेन थंय तो BJPचो प्रचार करता. हांव ताका वॉर्न करपाक सोदतां, तूं परत तर एक तुजी तोंडांतल्यान एक BJPचो जावं आनी खंयच्या पक्षाचो तर हे येयलो, तूं गव्हर्मेंट एक गव्हर्मेंटान हायर केल्लो कॉन्ट्रॅक्टर, तुका थंय प्रचार करपाक दवरुना गेटीर. आमी काँग्रेसीचे गोंयभरचे कार्यकर्ते येवन तुज्या घराक घालतले, परत तुज्या तोंडांतल्यान कसल्या पक्षाचें कितें येयलें जाल्यार वोट करपाचें, हें हांव ताका वॉर्न करतां. इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतर सोंपयतां. थँक्यू.